नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या आयच्या कोंकणी खबरापत्रात तुमकां सगळ्यांक येवकार. पळोवया आयच्यो मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां कोलंबोत शिष्टाचारा प्रमाण येवकार. श्रीलंकेचे कुमार दिसनायके हांचे वांगडा वेगवेगळ्या विशयांचेर जाली भासाभास. श्रीलंकेतलो प्रतिश्ठेचो श्रीलंका मित्र विभूषण पुरस्कार भेटोवन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो भोवमान. प्रधानमंत्र्यांनी हो पुरस्कार 140 कोटी भारतीयांक केला समर्पित. 2027च्या विधानसभा वेंचणुके खातीर भाजपा कार्यकर्त्यांनी करची तयारी. सांखळेंतल्या भाजपा महामेळाव्यात मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें आवाहन. कामाच्या सुवातेच्या ह्या विशयाचेर मुंबई उच्च न्यायालयाच्या गोय खंडपीठ सभाघरात जाली कार्यावळ. न्यायमूर्ती वाल्मिकी मिनेझीस आणि हेर मानेस्तांनी केले मार्गदर्शन. चैत्र नवरात्रीतल्या अष्टमी निमतान वेगवेगळ्या देवींच्या देवळांनी जातात धार्मिक आणि सांस्कृतिक कार्यावळी. रामनवमी निमतान राज्यपाल आणि मुखेलमंत्र्यांनी गोंयकारांक भेटयल्या परबी. आता खबरो विस्तारान. थायलंड आणि श्रीलंकेच्या भेटेर आशिल्ले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज कोलंबोत राष्ट्रपती अनुरा कुमार दिसनायके हांचे वांगडा बसका घेतली. ह्या वेळार दोनूय फुडाऱ्यांमदीं वेगवेगळी बस जाली. दोनूय देशांमदीं संरक्षण, उर्जा ह्या सारकेल्या वेगवेगळ्या विशयांचेर कबलाती लेगीत जाल्यात. भारत हो श्रीलंकेचो लागींचो इश्ट आसून श्रीलंकेच्या फाटल्यान सदांच उबो रावतलो अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हळां. भारत के लिए यह गर्व का विषय है कि हमने एक सच्चे पड़ोसी मित्र के रूप में अपने कर्तव्यों का निर्वहन किया है. चाहे 2019 का आतंकी हमला हो, कोविड महामारी हो या हाल में आया आर्थिक संकट, हर कठिन परिस्थिति में हम श्रीलंका के लोगों के साथ खड़े रहे. श्रीलंकेचे राष्ट्रपती अनुरा कुमार दिसनायके हांणी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांकां श्रीलंका मित्र विभूषण हो पुरस्कार भेटोवन तांचो भोवमान केलो. हो प्रतिश्ठेचो पुरस्कार म्हळ्यार 140 कोटी भारतीयांचो भोवमान आसा अशें ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. आज राष्ट्रपति दिसानायक द्वारा श्रीलंका मित्र विभूषण से सम्मानित किया जाना मेरे लिए गौरव की बात है. यह सम्मान केवल मेरा सम्मान नहीं बल्कि यह 140 करोड़ भारतीयों का सम्मान है. यह भारत और श्रीलंका के लोगों के बीच ऐतिहासिक संबंधों और गहरी मित्रता का सम्मान है. श्रीलंकेचे राष्ट्रपती सप्टेंबर 2024 पदार आयल्या उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हे श्रीलंकेक भेट दिवपी पयले विदेशी शासनाध्यक्ष सचिव विक्रम मिस्त्री हांणी सांगला. प्रधानमंत्र्यांनी श्रीलंका भोंवडी आनी ह्या भोंवडे मदीं जाल्ल्यो कार्यावळी हाचो नियाळ घेवपा खातीर आयोजीत केल्ल्या पत्रकार परिशदेंत मिस्त्री उलयताले. प्रधानमंत्री मोदी हांची ही श्रीलंका भेट पुरायपणान यशस्वी जाल्या अशेंय तांणी सांगलें. It is a government-to-government MOU in order to provide the enabling framework and to set out some of the broad terms of reference for this cooperation. The immediate next step that will be enabled by this framework MOU is the identification and the nomination of specific entities that could be government entities or private sector entities, or could be entities related to the governments themselves, that will try and realize the business-to-business part of this agreement. So the actual projects that will be
carried out will be discussed in detail by designated business entities of the three sites, and that is the next step that will ensue. घरमंत्री अमित शहा हांणी आयज आपल्या छत्तीसगड भेटेर बस्तर पंडूम महोत्सवाच्या समारोप सुवाळ्यात वांटो घेतलो. त्या आदी घरमंत्र्यांनी दंतेवाडातल्या मा दंतेश्वरीच्या देवळात वचून पूजा केली. उपरांत समारोप मंत्री अमित शहा हांणी सांगले की बस्तर वाठार आयज उदरगतीच्या वाटेर मुखार वता. फुडल्या चैत्र नवरात्री मेरेन बस्तरांतल्यान आतंक पुरायपणान सोंपचो अशें आपणे मा दंतेश्वरी कडेन मागला अशें घरमंत्री हांणी ह्या वेळार लोकांक संबोधित करतना सांगले. मोदी जी का संदेश लेकर आया हूं. अगले साल बस्तर पंडुम यही नाम के साथ देश भर के हर आदिवासी जिले के कलाकारों को हम यहां लाएंगे. और इतना ही नहीं, ये बस्तर पंडुम को अंतर्राष्ट्रीय दर्जा देने के लिए भी दुनिया भर के जो राजदूत अपनी राजधानी में है, उसको बस्तर के हर जिले में ले जाकर हमारी परंपराओं को, हमारी संस्कृति को और आदिवासी बच्चों की कला को पूरे विश्व तक पहुंचाने का काम ये भारतीय जनता पार्टी की सरकार करते. आयज राष्ट्रीय समुद्री दीस. या दिसा निमतान वेगवेगळ्या कार्यावळींचे आयोजन केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सामाजीक माध्यमावरवीं एक चित्रफीत जारी केल्या. राष्ट्र निर्मिती मळार समुद्री विशयाक खूब महत्व आसा आनी भारत देशातली बंदर व्यवस्था अधिक घटमूट करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्या चित्रफितीत म्हळां. एक समय भारत को विश्व के सबसे समृद्ध और सशक्त राष्ट्रों में गिना जाता था. भारत की समृद्धि का एक बड़ा आधार था भारत का सामुद्रिक सामर्थ्य. लेकिन आजादी के बाद उस विरासत पर ध्यान नहीं दिया गया. लेकिन साथियों, अब ये भारत नया भारत है. नया भारत समुद्री इंफ्रास्ट्रक्चर में मिल के नए पत्थर लगा रहा. हमने मैरीटाइम इंफ्रास्ट्रक्चर के पूरे इकोसिस्टम को मजबूत करने के लिए लगातार काम किया. बीते एक दशक में भारत के मेजर पोर्ट की कैपेसिटी डबल हो चुकी है. पोर्ट कनेक्टिविटी को मजबूत करने के लिए हमने हजारों किलोमीटर की नई रोड्स बनाई. संरक्षण संशोधन आणि विकास संस्था म्हळ्यार DRDO आणि भारतीय लष्करान काल मारो करपी मध्यम पल्ल्याच्या क्षेपणास्त्राची यशस्वी उड्डाण चाचणी केली. ओडिशाच्या दर्यादेगेवेल्यान डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम जुव्यावेल्यान ही चाचणी जाली. ह्या यशस्वी चाचणे खातीर संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग हांणी DRDO आणि भारतीय लष्कराक परबी भेटयल्या. खबरापत्रात आता घेऊया एक लहानसोच विसव. देखिए, अयोध्या में श्री रामलला मंदिर से नित्य आरती का सजीव प्रसारण प्रातः 6 बजे DD नेशनल पर. बॉलीवुड या हॉलीवुड, बीते दिनों की याद, इस हफ्ते बॉक्स ऑफिस का हाल, OTT पर है किसकी धूम, थर्सडे मॉर्निंग है मनोरंजन से भरपूर. DD मॉर्निंग शो सोमवार से शुक्रवार सुबह 8 बजे दूरदर्शन पर.
विसवा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेलो खबरो। 2027च्या विधानसभा वेंचणुकेत भारतीय जनता पक्षाचे 27 आमदार वेंचून हाडपा खातीर आतापासून कार्यकर्त्यांनी तयारेक लागचे अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें। साखळेत आयोजित केल्ल्या भाजपा महामेळाव्यात मुखेलमंत्री उलयताले। ह्या वेळार प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक, मंडळ अध्यक्ष रामा नाईक, दयानंद कारबोटकार, सुलक्षणा सावंत हांचे सयत हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। जुन्याच्या बरोबर नव्या कार्यकर्ते एकाच हातात हात घालून काम करता आणि संघटन जे आसा हे मजबूतरित्या जाता असताना मनाक खूप खोस भोगता, मनाक खूप दादूस भोगता। हय, या मतदारसंघाचो आमदार म्हणून नेतृत्व करता असताना आज म्हाका कष्ट पडना, म्हाका त्रास पडना। असंख्य नवीन कार्यकर्ते, युवा मोर्चातले कितलेशेच कार्यकर्ते आपल्या बळाचेर म्हणजे त्या बुथाचे काम आसतले, मिटिंगेचे आयोजन आसतले, कार्यक्रम आसतले, हे सगळे करीत आसा। हांव मनापासून सगळ्यांचे खूप खूप अभिनंदन करता आणि नवीन कार्यकर्ते घडटा असताना खूप बरें दिसता, कारण फुडली 25 वर्सां ह्या मतदारसंघात कायम कमळ निवडून येतले ही ध्यास्त आसा। फक्त ह्या मतदारसंघात न्ही तर गोंयांत कमळ निवडून हाडपाक जाय फुडली 25 वर्सां, जे 2027 न्ही। आमी ध्यास घेवन आसा। आमचे अध्यक्ष बाब दामू नाईक म्हणजे सरकार आणि संघटन जर एकत्ररित्या काम केले जाल्यार केदे व्हडले परिवर्तन जावपाक शकता हे तुमी पळयलां। फाटल्या 10 वर्साच्या कार्यकाळात 2012 पासून 2025 पर्यंत कंटिन्युअसली भारतीय जनता पार्टी तिसरी फावटी निवडून येता आणि हांव खात्रीनिशी सांगता 2027 परत एकदा भारतीय जनता पार्टीची सत्ता येतली। 2027च्या विधानसभा वेंचणुके खातीर भारतीय जनता पक्ष सज्ज जाला। मुखेलमंत्र्यांच्या मतदारसंघातल्यान आयच्यान प्रचाराक सुरवात जाल्या अशें प्रदेशाध्यक्ष दामू नाईक हांणी ह्या वेळार सांगले। कदाचित तो राग येऊन खंय तरी बशिल्लो आसता, आपले मत मारता, पण 10 जाणां आपोवपाचे कमी करता, ते कमी करनाका, पेटून उठतात। 27 जर येवपाक जाय जाल्यार भारतीय जनता कामाच्या सुवातेचेर जावपी छळ ह्या विशयाचेर एक खासा कार्यावळ मुंबई उच्च न्यायालयाच्या गोय खंडपीठातल्या सभाघरात आयोजित केल्ली। ह्या वेळार न्यायमूर्ती वाल्मिकी मिनेझीस, उच्च न्यायालयाच्या कायदो सेवा फाट्याच्यो अध्यक्षा अनारकली अग्नी आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। ह्या कार्यावळीत पॉश कायद्याविशीं लेगीत तज्ञांनी मार्गदर्शन केलें। The act as we see in courts today is has very limited address, and the whole idea of pushing through this effort through the legal services authority is to perhaps help in educating people about their rights under the act, the manner in which they can have redress to a grievance, to better understand the mechanism under the act, and most of all, if there is place for improvement in how the act works on the field, that is something we could address. It is only when we have seminars and interactions of this sort that we also get feedback, and we hope to address issues which thus far have not been addressed. हे कार्यावळीत वडील आदोगाद अनारकली अग्नी हांणी लेगीत उपस्थितांक मार्गदर्शन केले। Physical and psychological integrity, and the sad part, we are able to know only the tip of the glacier. 90% of which is hidden beneath the surface of fear of, as I said, social stigma. A young girl who suffer it may feel, why should I disclose it? My matrimonial prospects may suffer. Somebody may say, I will lose job if the person who does such type of act is a person. Maybe some action may be taken. I will lose my job prospect. I may not get promotion, and then I may lose my job itself. So should I be or not to be? Should I or should I not disclose? All these questions come to the mind, and one has got a tendency, the people around you, they will concentrate sometimes, not look at the victim in the eye as it is said, but they will look facts surrounding. So it's a matter for a juicy gossip. गोय राज्य अनुसूचित जमाती वित्त आणि उदरगत
महामंडळा वतीन सरकारी योजनांविषयी जागृताय कार्यावळीचे आयोजन केले। कार्यावळीत मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमदार प्रेमेंद्र शेट आणि हेर मानेस्त हाजीर आशिल्ले। या वेळार वेगवेगळ्या योजनांचो लाव घेवपी लाभार्थ्यांक मंजुरी पत्रांचे वितरण केले। मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी महामंडळाच्या योजनांविषयी आणि ताच्या उपेगाविषयी विस्तारान माहिती दिली। कार्यक्रम दोन गोष्टी खातीर आसा। एक म्हणजे एसटी कॉर्पोरेशनाची स्किमी खंयच्यो आसा त्यो सगळ्या लोकांक कळच्यो, आनी दुसरी गजाल एसटी कॉर्पोरेशनाच्या स्किमीच्या अंतर्गत जो आमी फायदो घेतला त्या फायद्याच्या ऑर्डरीचें डिस्ट्रिब्युशन, ज्यांनी गाडयो घेतल्या त्यो गाडयोचे डिस्ट्रिब्यूट करून हाडटा, बरी गजाल। म्हाका चॅम्पियन सरकारान लोक ऑर्डरी घेवन येता आनी गाडी सुद्दां केन्ना आमकां दाखयना, निदान त्या गाडये कडेन सदांच येवपाक जाय। तो फोटो जो आसा पळय तो फोटो प्रॉमिस करताले, इवन तो ते गाडयेचेर स्पॉन्सर्ड बाय एसटी कॉर्पोरेशन त्या गाडयेचेर येवपाक जाय, ते बोर्ड जे आसपाक जाय। ओके, डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टाक खंय घालपाचें व्यवस्था फायनलायज कर, तेची बड्डेड बाय बँक म्हणून आसताले पळय तशेंच, कारण की कळपाक जाय आनी घेतल्याकूय बी अभिमान आसपाक जाय की हय हांवें ही गाडी एसटी कॉर्पोरेशनान घेतल्या। कित्याक आसतली जेन्ना ती गाडी म्हाका 2% रेट ऑफ इंट्रस्टान दिता आनी 40% सबसिडी दिता, जेन्ना घेतल्यानी 4 जाणांक सांगलें त्या गाडयेचेर जेन्ना ती फंडेड बाय स्पॉन्सर्ड बाय जेन्ना मुख्यमंत्र्याचो फोटो आसतलो, पीएमओचो फोटो आसतलो, ओके, तेन्ना ते घेतल्याकूय 40%। गोंय शालांत मंडळाच्या इयत्ता 10वेचो निकाल 7 एप्रिल 2025 म्हळ्यार येता त्या सोमारा सांजे 5 वरांचेर जाहीर जातलो। अंदू वर्सा 18,838 विद्यार्थ्यांनी 10वेची परीक्षा दिल्या। शालांत मंडळाच्या ह्या परीक्षेचो निकाल तांच्या results.gbshsegoa.net ह्या संकेतस्थळावेल्यान जाहीर जातलो। गोवा हस्तकला आणि ग्रामीण लघु उद्योजक उदरगत महामंडळाच्या वतीन आयोजित केल्ले अप्रांत मांड महोत्सवाचो काल समारोप जालो। या महोत्सवात राज्यभरातल्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या हस्तकारागिरांनी आणि उद्योजकांनी व्हडा उमेदीन वांटो घेतिल्लो। लघु उद्योजकांक आपल्या उत्पादनांचे प्रदर्शन आणि विक्री करपा खातीर ही एक मातयेची आयदनां, मातयेपासून तयार केल्ल्यो वस्तू, नाल्लाच्या कट्ट्यापासून तयार केल्ल्यो सजावटीच्यो वस्तू आणि हातमागावेले कापड ह्या सारक्यो वस्तू ह्या अपरांत मांड 2025 प्रदर्शनाक आशिल्ल्यो। ताका गिरायकांचो बरो मोठो प्रतिसाद मेळ्ळो। खबरापत्रांत आतां घेवया एक ल्हानसोच विसव। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ चैनल पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल। हम ला रहे हैं श्री अन्न की रेसिपीज, स्वादिष्ट, चटपटी और हेल्दी। हजारों सालों का विजडम आज के स्टाइल में। देखिए फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न ओनली ऑन दूरदर्शन। ईट राइट इंडिया। फ्लेवर्स ऑफ श्री अन्न हर रविवार रात 10:30 बजे, पुनः प्रसारण सोमवार सुबह 11:30 बजे, सिर्फ टीटी नेशनल पर। विसवा उपरांत परतून येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो। रेल्वे संबंधित महत्वाच्या प्रकल्पांक काल जाल्ल्या केंद्रीय मंत्रिमंडळान बसकेत मान्यताय दिल्या। मंत्रिमंडळ बसके उपरांत केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी ह्या विशीं माहिती दिली। 3 राज्यांतल्या 15 जिल्ह्यात 18,658 कोटी रुपया खर्चाच्या रेल्वे प्रकल्पांक मान्यताय दिल्ल्याचे रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगले।
महाराष्ट्रातल्या गोंदिया बल्लारशाह रेल्वे मार्गाच्या दुपेटीकरणाचो तातूंत आस्पाव आशिल्ल्याचे मंत्री वैष्णव हांणी सांगला। गोंदिया बल्लारशाह प्रोजेक्ट की रेलवे लाइन की डबलिंग, ये भी बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है, 240 किलोमीटर्स का। तो इससे कंप्लीट नॉर्थ से साउथ तक का अपने डबल लाइन हो जाएगी, कैपेसिटी बहुत बढ़ेगी और बहुत ही इम्पोर्टेंट एरिया है। इस इम्पोर्टेंट एरिया में कई अच्छे वाइल्ड लाइफ के प्रोजेक्ट्स हैं, अच्छे टाइगर रिजर्व है, वहाँ पे टूरिज्म बढ़ेगा। साथ ही साथ ये जितना एरिया है यहाँ पर, इस एरिया की इकोनॉमिक एक्टिविटी बहुत बढ़ेगी। इस लाइन के डबलिंग से दो फायदे होंगे, एक तो नॉर्थ से साउथ का जो टूरिज्म जो पैसेंजर का मूवमेंट है वो फास्ट होगा। भारत सरकारचे भलायकी खाते आणि दिल्ली राज्य सरकार प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत येवजण चालीक लावपा खातीर आयज कबलात जाली। आयुष्मान भारत येवजण चालीक लावपी दिल्ली हे देशातले 34वे राज्य आसा। कबलात केल्या उपरांत केंद्रीय भलायकी मंत्री JP नड्डा हांणी हे खातीर दिल्लीतल्या लोकांचे अभिनंदन केला। दिल्ली सरकाराच्या भलायकी कर्मचाऱ्यांक ह्या येवजणे खातीर खासा प्रशिक्षण दिवपाची तजवीज आसा। लाभार्थ्यांक 5 लाख रुपया मेरेन भलायकी खर्च मेळटलो अशी माहिती JP नड्डा हांणी दिल्या। लगभग 10 करोड़ 47 थे, जिसका मतलब होता है 50 करोड़ लोग। और ये 50 करोड़ लोग कौन थे? भारत की 40% की आबादी बनती है। ये 50 करोड़ लोग कौन थे? ये गरीब लोग थे। और ये पहली स्कीम है जिसमें सोशियो इकोनॉमिक यानी और प्रोफेशन के तहत यह इनको जोड़ा गया है। यानी गरीब लोग, कौन गरीब लोग? रिक्शा वाला, ठेला वाला, रेडी वाला, फेड़ी वाला, सब्जी वाला, बस का ड्राइवर, ऑटो रिक्शा ड्राइवर, बस का कंडक्टर, क्लीनमैन, रैग पिकर जो कूड़ेदान से प्लास्टिक इकट्ठा करता है, वो ऐसे गरीब लोगों को प्रधानमंत्री मोदी जी ने 5 लाख रुपए का हेल्थ कवर दिया। 5 लाख रुपए का। कर्नाटकातल्या कोडागू वाठारात विनय सोमय्या ह्या भाजपा कार्यकर्त्याच्या कथित आत्महत्ये उपरांत या वाठारात एक थोदळ पसरल्या। ताचे आत्महत्येक काँग्रेस कार्यकर्ते असो आरोप विधानसभेतले विरोधी पक्ष फुडारी रमैया केला। This torture from years because the 2 months because one development work he posted why is not happen. That is the reason. After deleting also they are threatening every day, entire family, his sisters, his brother, every torture. After he went to our party on to court, they stay in a lower court also, higher court also. After that also threatening is happening because the Congress party, every police station in Karnataka. वेगवेगळ्या मराठी वाहिनींतल्यान आपल्या अभिनयाचो ठसो उमटोवपी वडील अभिनेते डॉक्टर विलास उजवडे हांकां आयज मरण आयलें। तांची पिराय 61 वर्सांची आशिल्ली। वादळवाट, दामिनी, 4 दिवस सासूचे ह्या सारकेल्या गाजिल्ल्या मालिकांत तांणी महत्वाच्यो भुमिका केल्ल्यो। मराठी सयत कांय हिंदी चित्रपटांत लेगीत तांणी अभिनय केल्लो। फाटल्या कांय दिसां सावन एक गंभीर दुयेंसाक लागून ते उपचार घेताले। नामनेचे चित्रपट अभिनेते आणि दिग्दर्शक मनोज कुमार हांच्या कुडीचेर आयज सकाळी मुंबईतल्या जुहू हांगच्या मसणभुयेंत निमणे संस्कार जाले। ताचे पयली कूड निमण्या दर्शना खातीर तांच्या राबित्या घरा दवरिल्ली। मनोज कुमार हांकां काल मरण आयिल्लें। पूरब और पश्चिम, उपकार, क्रांती ह्या सारक्या देशभक्तीच्या चित्रपटांनी भूमिका करून तांणी प्रेक्षकांच्या मनात जागो मेळयल्लो। राष्ट्रपती, उपराष्ट्रपती आणि प्रधानमंत्र्यांनी आणि वेगवेगळ्या हेर मानेस्तांनी मनोज कुमार हांच्या मरणाचेर दुख उक्तायला। तांकां आयज पुराय शासकीय इतमामान निरोप दिलो।
चैत्र नवरात्रीतल्या अष्टमी निमतान आयज देशभरातल्या वेगवेगळ्या देवींच्या देवळांनी धार्मिक आणि सांस्कृतिक कार्यावळी जातात। देवीची आयज महागौरीच्या रूपात पूजा करतात। देवळांत भाविकांनी व्हडा संख्येन आयज गर्दी केल्ली। तशेंच मजगती फाल्यां जावपी रामनवमी निमतान लेगीत रामाच्या देवळात तयारी सुरू आसा। राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लई हांणी रामनवमी निमतान समेस्त गोंयकारांक परबी भेटयल्या। श्रीरामाचो जल्म जावपी दीस हिंदू धर्मात पूजनीय आसा। भगवान श्रीराम सत्य आनी न्याया खातीर समर्पित आशिल्ले पण दरेकल्यान आपणाक जाय अशें राज्यपालांनी आपल्या मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी लेगीत रामनवमी निमतान गोंयकारांक परबी भेटयल्या। आता पळोवया आयचे तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केला त्या प्रमाण आयचे चडांत चड तापमान 34.8 आणि उण्यांत उणें तापमान 25.6 इतले नोंद जाला। आणि आता खबरो सोंपोवच्या आदी परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांका कोलंबोत शिष्टाचारा प्रमाण येवकार। श्रीलंकेचे राष्ट्रपती अनुराकुमार दिसनायके हांचे वांगडा वेगवेगळ्या विशयांचेर जाली भासाभास। श्रीलंकेतलो प्रतिश्ठेचो श्रीलंका मित्र विभूषण पुरस्कार भेटोवन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांचो भोवमान। प्रधानमंत्र्यांनी हो पुरस्कार 140 कोटी भारतीयांक केला समर्पित। 2027च्या विधानसभा वेंचणुके खातीर भाजपा कार्यकर्त्यांनी करची तयारी। सांखळेंतल्या भाजपा महामेळाव्यात मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी केले आवाहन। कामाच्या सुवातेचेर जावपी छळ ह्या विशयाचेर मुंबय उच्च न्यायालयाच्या गोंय खंडपीठ सभाघरात जाली कार्यावळ। न्यायमूर्ती वाल्मिकी मिनेझीस आणि हेर मानेस्तांनी केले मार्गदर्शन। चैत्र नवरात्रीतल्या अष्टमी निमतान वेगवेगळ्या देवींच्या देवळांनी जातात धार्मिक आणि सांस्कृतिक कार्यावळी। रामनवमी निमतान राज्यपाल आणि मुखेलमंत्र्यांनी गोंयकारांक भेटयली परबी। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आता तुम्ही संकेतथळार लेगीत पळोवपाक शकतात। ते खातीर आमच्या X हँडल @DD न्यूज पणजी, फेसबुक पेज DD न्यूज पणजी आणि यूट्यूब चॅनल DD न्यूज गोवाचेर तुम्ही पळोवपाक शकतात। तशेंच DD चॅनल आता टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, DD फ्री डिश चॅनल क्रमांक 125 आणि डिश TV चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवपाक शकतात। प्रसार भारतीच्यो तरेकवार कार्यावळी पळोवपा खातीर प्रसार भारतीन नवे OTT ॲप व्हेव्स हे सुरू केला। ह्या ॲपा वरवीं दूरदर्शनावेल्या फामाद कार्यावळींचो आनंद रसीक घेवपाक शकतात। हाचे खातीर पळोवप्यांनी मुजरत व्हेव्स हे ॲप मोबायलाचेर डावनलोड करचे आणि दूरदर्शनाच्या नव्या पोरण्या कार्यावळींचो आस्वाद घेवचो। आणि इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता। परत मेळुया फाल्यां सांजे 4 वरांच्या खबरापत्रात। नमस्कार।